देवाच्या दोंगरात चडुया ताच्या मंदिरांत जमुया देवाच्या दोंगरात चडुया ताच्या मंदिरांत जमुया Sorgesporaco porwo Soldongra poros vorto Sorgesporace mundi Soglia poros svorthe Devacha dongra tsoruya Tacha mundiran somuya देवाच्या दोंगरात चडुया ताच्या मंदिरांत जमुया सगळ्या तुमकां देव बरो दीस दिवं तुमकां देव कृपा दिवं आजच्या दिसांत आमी करून मागुया बाबाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्वामी क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो देवाची तुस्त करून आमचे सर्गींचे आवयच्या 2 दिसांचे परबेन आयज आमी भितर सरता ह्या दिसांनी मारयेक आमचो नमुनो करून आमी गौरीक विशयाचेर नियाळ केला आनी हो जेजूचो संदेश तुमी म्हजे गोवाय बारीकसाणेन समजून घेतला आयच्या नियाळाक विशय आसा मारये भशेन सृश्टीचो मोग कोत्ताव तेन्ना जेजूच्या नव्या संवसाराचेर आमी गोवाय सृश्टी एक मोलादीक बांदार देवान आपले अगणीत जानवायेन मेहनतीन आनी मोगान खेरीत मांडावळीन आनी सगल्यांच्या बरेपणा पासत ही सोबीत सृश्टी रचून हाडल्या आनी आपल्या नांवान तिचो सांबाळ करून मनशाक कारभारी नेमला जेजू देवाचो पूत संवसारांत जियेलो तेन्ना तो सृश्टींत मिसळ जालो क्लोज टू नेचर आमकां मेळटा तेच परी बागीवोन आपोआ मेरेन देवाच्या सव रचनांचो मोग केलो आयज आमचे भोंवतणी सृश्टीचेर आक्रमण जाल्ले आमी पळयता असल्या वेळार तिचो मोग करून ती जबाबदारेन सांबाळून तोकोस घेवन आनी अशें जेजूच्या नव्या संवसाराचे आमी गोवाय जावन आमकां देवाची मजत हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया म्हज्या भयणी भावांनो अशें आमी आतां आयकलां सृश्टी एक व्हडलें मोलादीक भांडार आमकां देवान दिलेलें देवान आपले मोगान एक मोतीन व्हडे जाणवायेन आनी व्हडले खरीत बांदावळीन तें रचलेलें दिलें न्हय आनी सगळ्याच्या बरेपणा खातीर तें दवरलेलें पूण मनीस आपकुशेन भरोन आपलेपणान भरोन आशेन तें आपल्याचें करता सगळ्यांचें तें आपलें तेन्ना सगळे मांडावळ देवाची बिगडटा आनी मनशाचेर आड झुजता न्हीद सोदता सगळे कडेन वनीत दिश्टी पडटा इतलें वायट संवसारांत चलता कित्याक सगल्यांक मेळोन जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना एक नवी प्रितून एक नवो संवसार घडोवंक आयलो रचूंक आयलो थंय सगल्यांक मेळटलें सगळे खुशाल जियेतले तसलो संवसार तर आयच्या संवसारांत वायट आसा
सृश्टीचेर वायट चलता ताचेर निशेध मारूंक आमी गरज. कित्याक देवाचें देणें तें. देवान रचलां आनी मनशाक ताचो कारभारी केला. आपल्या नांवान तें चलोवपाक दोनूय जावंकूय आपल्याक जाय तशें तें वापरूंकूय. तर आयज तशेंच जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना तो सृश्टेन लिसोड जालो. दोंगरांनी, शेतांनी, दर्याचे वेळेर वचून ताणें सृश्टीचो मोग केलो, दाखयलो. सायबीण मागीर तेंच केलें आयज आमकां देव आपयता. जशें जेजून आनी सायबीण मागीर आमकां मेरेन सृश्टीचो मोग केलो तसो आमी सृश्टी सांबाळूंक, ती राखूंक आनी ताचो मोग करूंक. पूण जायत पडे म्हाका चुचिलो असल्यान घडोना देखून चुकलें म्हणून आमी देवराक ह्या वेळार घालतापणान बोगसोडे मागुया. आनी बराबर म्हणुया, हांव पातकी सपदाय देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं आनी तुमकां प्रार्थना मागता. सपद्यो आमची काकूट करून आमची सगळीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Sombia kakutko, sombia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, sombia kakutko, sombia kakutko. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें भोगसोडें मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांगना देखून तुज्या पुता आमच्या सुम्याच्या आवयचे विनोनेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देवचे सवे आत्म्याच्या एकपणान जे आतां 15 जोड चलयता सासणांच्या सासणान. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पळयात, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी रचूंक वेतां. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर स्वतस्फरीत जायात. सदां काल आनंदान मुरगटात. कारण म्हजी नवी रचना म्हळ्यार संतोश जावचे जेरुजालेम आनी आनंद जावची म्हजी पोजा. जेरुजाल्या खातीर हांव संतोषभरीत जातलो आनी म्हजे पयजे खातीर आनंदान मुरगटतलो. थंय आनीक आयकूंक येवचो ना रुदनाचो आवाज आनी विलापांच्यो भोपो हुयेल्यो. थंय थोडेच दीस जियेल्लें भुरगें आनीक आसचें ना. न्हय म्हूण आपले पिरायेचीं वर्सां भरचे आदीं खंयचीच म्हातारी मरची नात. 100 वर्सां जावन मरतल्या मनशांक तारण म्हणपाची आनी तोरणी म्हणपाची आनी 100 पावली नात त्या मनशाचेर शिराक पडला म्हूण समजपाचें. ती घरां बांदतली आनी तातूंत रावतली. दाकांचे मोले रोयतली आनी तांची फळां खातली. दुसऱ्यांक रावपाक घरां बांदची नात.
दुसऱ्यांनी फळां खावपाक झाडां रोवची नात. म्हजे पोरजेच्या जिविताचे दीस एका झाडाच्या जिविता सारके जातले आनी म्हजी विचलोली आपल्या हाताची फळां खातली. ती निर्फळ वावुरची नात. वायट दीस पळोवंक पावतली तसल्या भुरग्यांक ती जल्मा हाडची नात. कित्याक ती आनी ताची भुरगीं बाळां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद घेतली मनशां. तांणी म्हाका उलो करचे आदींच हांव जाप दितलो. ताचे प्रार्थना सोंपचे आदीं हांव ती आयकतलो. ल्हानबा आनी मेंजुल्यो सांगाता चोरवाक वेतले. पाड्या भाशेन शिव तोंड खातलो आनी सोरोप दूल खावन आपलें पोट भरतलो. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोण कोणाकूच दूख दिवचो ना, कोण कोणाकूच वायट करचो ना, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. परतून म्हणया. सर्वेस्परा तुज्या रचनार प्रितूम उपोट बोल्ल्या. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवंत आनी मोहिमेन बोल्ललो. उजवाड प्रकाश फाकयतलो. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनार प्रितूम उपोट बोल्ल्या. गोरवा पोसच्या तूं पांचवे तोंड उत्पन्न करताय आनी मनशान भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताच्या गरजांक तूं झाडां वाडयताय. मनशाचे कालीस खुशाल करता तो सोरो, तोंडाक कोजोल दिता ते रसरशीत तेल आनी मनशांक घटाय दिता तो उंडो. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. कितले विचीत तुजी कर्तृत्वा सर्वेस्परा, केलाय ते सगळे जाणवायेन केलाय. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. फावो त्या वेळा तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजेर दोळे लावनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी ती पुजयतात. तुजो सदोळ हात उगडटाय आनी तांकां पोट भर मेळटा. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. Jezu bapacie utar tu, tacia mogaci kobosał. Jezu kalo kandus wartu, amkam bapaci pałongie. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोरेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमची सव्या आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें वा तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंतरोळा वेळा सुकण्याचेर नदर मारात. जी वोंपी नात, लोवी नात आनी कोडे भरिनात, तरी तुमचो सुर्गींचो बाब तांकां पोसता. तुमी तांचेवन ओदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमचे हातभर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात.
ती गोश्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात, तर हांव तुमकां सांगतां, सालोमाव लेगून सगळ्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्याहून कितलो अदीक तुमकां तो नेटोवचो ना उण्या भावताच्या मनशानो. म्हणटच आमी कितें खातोल्यांव, कितें पियेतोल्यांव वा कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात, आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्टी आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. Lucha Bene Babado. Nature is a powerful resource. It has enough for every man's need, but not to his greed. Soil, गरजकारान बोललेले भांडार सगळ्या मनशांक पावतली गरजकाय, पूण ताज्या आशेक आस भागयतली न्हय अशें म्हणटालो आमचो महात्मा गांधी, देशाचो बापूय. कित्याक तो जाणा आसलो भारत देश जशें दाखयतात गरीब, भिकारी, अनाथ पडलेले आनी सगळे मेडसाण तितलें न्हय, जाय ती गिरायस्काय लिपलोली आसा. व्हडल्या मनशांच्या घरांनी, मंत्र्यांच्या घरांनी, व्हडल्या फुडाऱ्याच्या घरांनी, आनी ती सांबाळूंकूय जे मनीस आसात ते सांबाळनात, कित्याक ते तांचे कुंपार. हे भाशेन गरीब तो गरीब जायत वता, भूक येता, दुसरात ताण येता, आनी हे भाशेन त्रास काडटा, आनी गिरेस्त तो अदीक गिरेस्त जायत वता. पूण मनीस विसरता, जें कितें तो एकठांयता तें तोगचें ना. पृथ्वीची गिरेस्तकाय सदांच उरचें ना. तें भांगार जावं, रुपें जावं, कोडशें जावं, कबात जाता. आनी वरवीं शेकी फटवतलो. पळयता देवान इतली गिरेस्तकाय आमकां दिल्ली सृश्टींत. वारें, उदक, जमीन, दोंगर, दर्या, इतली जनवरां, झाडां, मिनां, दर्या, न्हंयो, हें सगळी आमची गिरेस्तकाय. सगळ्या मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून आनी ताचो सांबाळ करूंक बराबर एका उतरान सृश्टीचो मोग करूंक देवान रोसलो तेन्ना हें सृश्टी मनशाच्या हातान घालली, कारभार ताका केलो. हें म्हज्या नांवान तूं सांबाळ, वाडय आनी चडय. पूण मनीस आपलेपणान बरोन गिरेस्तकाय करीत रावलो. पळयता म्हाजे मनीस उसल्या पाण्यार पाडला गिरेस्तकायेन बरोन, तरी आशा बरोना, सोंपना, आनीक जाय दिसता. त्या वेळार मनीस चुकता.
पळयता आमी पयल्या वाचपांत भगवंत इसायास प्रवादी देव सर्वेस्पर देव एक नवी प्रितूम एक नवो संवसार रचूंक सोदता म्हणून असलो न्हय संवसार जंय आपलेपण आसा पूण जंय सगल्यांक मेवता सगळे दादुशी आसा अशक्त आनी बळिश्ट एकठांय येता कोण कोणाक वायट करिना तसलो संवसार तसली पृथ्वी आनी हेंच जेजू आमकां दुसऱ्या वाचपाक सांगता तुमी म्हणटा बेश्ट बेजार जायनाकात हुस्के नाकात ग्रेस्त एकठांय जावन जीव दिनाकात फाल्यां कितें खातले कितें न्हेसतले कितें पेयतले कितें करतले तें चिंतें नाकात कित्याक सुरच्या बापाक सगल्यो तुमच्यो गरजो म्हणटा पडकोता सगळो बाप देव जाणा आमकां कितें गरज कसली गरज केन्ना गरज कितली गरज हें सगळें सुरचो बाप जाणा असो म्हणटा तो हुस्क्या नाका हुस्क काडे नाका फाल्यांचें फाल्यां पडोवचें म्हणल्या भशेन तो म्हणटा असो म्हणटालो कितें गरजेचें कितें देवा मानता तेंच करूं कितें देव मानता ताची खोशी पाडूं आमी संवसाराक ताका जाय आमी ही पृथ्वी चाळीच्या मोगान रचलेली ती सांबाळूंक ही सृश्टी ताणें मोगान रचली आमच्या हातांत दिल्ली ती राखूंक तिचो मोग करूं तशें जेजून केलें जशें हांवें सुरवातेर म्हणलां जेजू एक पॉलिसी रावंक ना सगळो वेळ म्हणल्या भाशेर आनी तुवें राजाक असो शर्मा सांगना तो राज चलोवंक ना पूण भोंवलो हे सृश्टीचेर दर्याचे देगेर शेतांनी दोंगरांनी मळार सगळ्या भोंवलो सृश्टीचो आपूण लागशिल्लो म्हूण दाखयलें आपणाक सृश्टीचें पडना आपूण हे सृश्टी बराबर आसा अशें हे भाशेन मिसवळ जालो सायबीण मायन तेंच केलें जेजून केलें तें सायबीण मायन केलें तिणें संवसारांत हे सृश्टीचो मोग केलो आनी आमकां देख दवरली आमी सृश्टी देवान आमच्या हातान घातलेली आसा ती आमी सांबाळून राखूंक आयज आमी नियाल जाणा आमी पळयता सगळें सृश्टीचें रूप सगळें बिगडलेलें कसो पळयता इतलीं मोडां इतले दोनकाम इतले सायक्लोन आनी कितें इतले बुड्ड्यो इतले आंगात उजो हें सगलें कित्याक जालां कित्याक मनशान आपल्यापणान भरोवन सृश्टीचो एक भाशेन निसंठण करूंक लागल्या दोंगर कातरून झाडां कातरून नागळ जावं न्हंये आहा त्यो पुरोवन शेतां पुरोवन एक भाशेन बेसूरमान केल्या इतली सोबीत पृथ्वी आनी सृश्टी देवा रचली ती सारकी तेजें पाड घाल कित्याक आशेन बरो आयज देव आमकां म्हणटा तुमी तरी सांबाळात सरकार वो कोण त्या 12,000 झाडां कातवतात तुमी 13,000 लायात म्हणल्या भशेन अशें देव आमकां एक भाशेन चॅलेंज दिता आमी तरी सरकारी झाडां लायल्यात कित्याक आमच्या फायद्याक वातावरण सगळें बराबर सांबाळूंक बॅलन्स नाल्यार एक स्वादीन पावस पडत सगळो तीन बुट्टे येतली दुसऱ्या गांवांत कांयच पावस पडचो ना ती सुकती तें कांय जेव खावंक मेळचें ना कांयच जावचें ना सगळें देवांचे मांडावळींतली बारीक आनी मेहनतीन केलोली रोसलेली सृश्टी मनशान बिगडली
बिगडायली काम सामकी तेन्ना आयज देव आमच्या मागता पयले सुवातेर आमी श्रीचो सांबाळूंक मोग करूं अदीक अदीक समजण शिकून झाडां दोंगर मिनां हें दर्या वो न्हंयो कित्याक देवान हे भाशेन रचल्यो वेगळे वेगळे वस्तू शिकप करूं ते परगटूं आमच्या उत्तरान जाताल्यार बरोवप आनी गरज आयज आमी दिशेन मारूंक जे कोण वायट करतात झाडां कातोतात दोंगर कातोतात तो आनी कितें करतात दिशेन मारूंक उगे रावूंक न्हय गरज आमी जायत वस्तू ज्यो उपकारो नात वो ज्यो संवसार आमची सृश्टी बिगडटाय त्यो कधी करून प्लास्टीक जावं ज्यो धुंवर करतात फगोट्यो वस्तू तश्यो वस्तू त्यो पयस कर आनी शेकी आमी जायते झाडां आनी शेतां भाटां परत असले दोंदे सुरू करून असलो वार सुरू करून जे कोबार जायते येता ते उत्तर नवे करून तेन्ना आमी म्हणटा आमचे फुडें आतां आमी सायबीण भाशेन आमकां श्रीस्त मोग आसा सायबीण भाशेन आमी जेजूचे घोवाय जाता कितें तरी आमी कोत्ता हे आमचे श्रीश्ट आसत कितें तरी आमी कोत्ता संवसारान सवस्काय शांती आसूं नाजाल्यार पळयता आमी कितले झूज कितले आमी हांगा थंय मोड फोड कित्याक सगल्यांक फावत तितल्या मेळोन गुन्यांवकार कोण देव न्हय मनीस ताच्या हातान देवान दिल्ले कारबार हे पृथ्वीचे ते ताणें सारकें सांबाळूंक मागुया सगळे जे कारबार चलयतात देशाचे भाटां मेस्तांचे ताणें तें नितीन सगल्यांक ताजो फायदो मेळटा आदार मेळटा ते भाशेन चलोवप आपलो फायदो आपल्या बरोपण आपल्याक विसरून एके भाशेन सायबीण केले आमी करुया उबे रावत आतां आमी आमची कांय मागणी ते सुरूच्या आवयचे मजतीन बापाक उबारुया पवित्र सभेचे फुडारी सृश्टी राखूंक आनी सांबाळूंक आपले परजेक जायती शिकवण आनी उपाय दितात. ह्या वावरांत तांकां परजेचो सहकार मेळोंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. आमचे देशाचे फुडारी उदरगतीची पावलां मारतना सृश्टीचेर जायतेच नुकसान हाडटात. ताणें फुडाराक बऱ्यो येवजण्यो हाडूंक सृश्टी सांबाळूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. आमी सगल्यांनी साद्या जिविताची चाल आपणावन तशेंच आमच्या जिवितांत शिश्ट हाडूंक सृश्टीचेर बऱ्यो कारबाय जावंक पावूंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa,
हे मागणे कोता तुका Jezusa navan bapa He magne kota tuka कोविड-19 हे मारेकार पिडेक लागून लोकांमध्ये जायती भिरांत भितर सरल्या. सगल्यांचे हुस्के आनी भिरांत देवाच्या हातांत घालूंक देवाक मानता तशें करूंक आमकां आदार आनी बळ मागुया. Jezusa navan bapa He magne kota tuka Jezusa navan bapa He magne kota tuka सुरूच्या मगड बापा ही आमची कार्ती मागणी आयज आमकां आमी तुका उबारल्यात ती तूं स्विकार कर आनी सुरूच्या आमच्या आवयचे मारयेच्या मजतीन ते आमकां मेळय हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Bapa nam lagi dium tu kau tondeni dekunami itu simburgi aki fritu kota vevi dice tu kau somorfikau Sansaraki sorvau sosni Mogal bapau Gitu manu Etam geleng ordu nepon Dadan kashi Ditam galu Tukam centi norpon Mogal bapa Gitu manu Etam geleng ordu nepon Dadan kalshi Didam galu Tukam centi norpon अशा बहिणी बाबांनी आमच्या बलिदान सरपद्या बापाक मानतात असले जाणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या फुडच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकोर मयतान जल्म घेतना तिचे अंकोरपणी बाळगना पूण विचित तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काडसां उबारून या. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापास तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वचवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो तिसोन आमच्या फायद्याचो बेगून आंकर मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिच्या दिनवसणेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखणटा. शेकाचे पृथ्वीचेर कितली व्हडटी तुजी विस्मितां सोरकाळे मनशांताय कितली बोकुर्मी तुजी दोळाय. तुजे लांबीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोंडार मनशाक कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तुजे वरवीं आमकां फावो जालो.
ताजे उदेशीर देवदूतांचो दरबार सदोस्तान तुका वाकणटा स्वर्गार तांचे वाकणीक आमच्या ताड्या मेळून अनदान आमी तुजी इस्तुती गायता. Povit, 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 Dorbaraco sorvis portum, povit, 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 Dorbaraco sorvis portum, sorgani sonsar konga, tuja svoj bofan. Sorgi, tuka soy, Salves fora cena jeda taka soy. Sorgi, tuka soy. बापा करिस्तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्रपण धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन तो स्मरण संसवेच्या आदी उडो घेतलो तुका दिवस तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समायस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर करची. तेच करून जेवण 7 वर्सांनी काळज घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें तुमी समायस्त घेयात आंतलें पियात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणीक करोडाचें रगत फातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समाज मनशा बसत ते वारवतले हें म्हज्या उडासा करात. Lord, that's so good, for go to you. Somia Jesu ami hono kadał, ani ekarshitle pieta, title pauti tu oj bovan Jesu, amin tu się moron porkotał. बापा जुच्या मरणाचो आनी पुनर्शांतपणाचो आमी भोगपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी समोरची काळ तुका समर्पिता तुज्या मुखार युगांत तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचलो आनी जुची कुडो गोश्वतलो आमी समजताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपके पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सुबेसो गुडासकोर आणि फ्रांसिस आमच्या बाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या विष्णू साहेबा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या बाबा गुणेश काकूर तोर तांकां तुजे सगळीं मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बळसुयेत कामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आत्मा देवाची माये सगळी बायकोन तुजो पोती बायकोन उरता आनी सोडून कळीत कामांतले त्या सगळ्या भक्तां बराबर सगळ्या सुखांत आमकां बाटवदी तांच्या संगाता तुजी विमागावूक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या जय जेजू वरवीं जय संगात जय सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर बेदार बापा सो दोन अवय तुका सासणांच्या सासणाक जेजू आयिल्लो एक नवी रितून एक नवो संवसार घडून जंय सगळीं
खुशाल जयतली कित्याक सगळ्यांचे आशिर्वाद पडटलो. कोण कोणाक वायट करचो ना. ही उतरां आमी आयकल्यात हाच्या पयल्या वाचपान. ही जाण ही शिकवण आमच्या मनान धरून आमी सगळीं भाव भयणां कशीं कोणाकूच वायट करिनासतना कोणाकूय कितें उणें करिनासतना जाता जाल्यार आमी जीव आमकां बापाचो आदार ह्या जेजूच्या मगणांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांड्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सौर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवास्ता आमकां दी. सरूंच्या सुखाक आमच्या सोडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशा उतरायता. तर आमकां जे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोय सोराकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. श्रीज क्रिस्ता तुवें तुज्या जोडूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सेवेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल. तुज्या खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जशे तराजो चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमीन. सुमेशांचो काळ तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती येजूच्या जेवणां आमकां आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमनेवाचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव भोय संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरू कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमीन. प्रार्थुया. कोणवड्या बापा भगवान मरेक आमी आयज मान दिताना
तुवें आमकां सुरीच्या जेवणाक दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आमकां मेळची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सवंडाराची भक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी ह्या मागता तुजे पुता जेजूचे नवी आमीन. आयच्या नव्यानाची मारवड केल्या ब्लेसेड राणी मारिया हाच्या जोम्यान तशेंच कातक्रिस्तांनी तांकां सरेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पवेदार दिव बाप आनी पुत आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन. वसुल्याचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Tam लागल्या ognia Jezusi Sukko naslowy Solidle piją Dadoshi zaja Tam लागल्या ognia Jezusi Sukko naslowy Solidle piją Dadoshi zaja Tuže šijekal Jesu, amče šidural Jesu. Tu je kloc, amco visvas, tu amco visvas.